था, कितने बजे लगा है? वही करीब 20 मिनट हो रहा है। कि कैसा लगा वो? वो गाड़ी था, वो सामने में था, बैक कर रहा था। वो खंबे को लगा, वीज खंबे को? हाँ, खंबे को लगा। मैं उसको मना किया, रुक जाओ, रुक जाओ, वो स्पीड से आके मार गया। अब बाद में वो गिर के शॉर्ट सर्किट हुआ? हाँ, वो गिर के शॉर्ट सर्किट हो गया। कितना बजे हुआ? वही करीब 12 बजे का टाइम था। क्या चीज़ है वो जला हुआ? ये बगास है। मतलब उसका मशरूम कंपनी में जाता है, वो मशरूम तैयार होता है इससे। हाँ, इससे मशरूम तैयार होता है। वो इधर से मशरूम कंपनी को जाता है? जी। हाँ, ये कहाँ से लेके आता है, इधर स्टॉक करता है? ये कोल्हापुर से आता है। कोल्हापुर से इधर आता है। ये शुगर केन का है ना? शुगर केन से बनता है ना वो? जी, शुगर। कितने बजे हुआ था बराबर? 12 बजे करीब था। ओके, वो गाड़ी का मिस्टेक था? हाँ, गाड़ी का मिस्टेक था। ओके। नमस्कार, आमी उसगांव हांगा आसा, जे जाग्यार कोल्हापूरच्यान हांगा ऊसाची जी मूळ आसा ती हांगा हाडून दवरता आनी ती मूळ हांगच्यान मशरुमां वयता, अळमी करपाक तयार करपाक ती मशरूम फॅक्टरी वयता. जेन्ना आयज सकाळीं ते लोड घेवन येयल्ले कोल्हापूरच्यान, एक ट्रक येयल्लो, तो ट्रक रिवर्स घेतना तेणी हांगा सायडीन आसलेल्या वीज खांब्याक फाटल्याच्यान रिवर्स मारले, तो वीज खांब मोडलो आनी तेजी लायन चालू आसले कारणान ती दोनूय वायरी एकमेकाक टच जाले, शॉर्ट सर्कीट जालें आनी जो हांगा स्टॅक करून दवरिल्ले, जे मूळ स्टॅक करून दवरिल्ली, तेका उजो लागलो आनी सोबोन ते जळोन गेल्ले आसा. हांगा मोठ्या प्रमाणान लायटीची जे हो वीज खांब आसा तो हांगा मोडोन पडलेलो आसा आनी थंय आनिकूय तेजे हांगा सायडीन भरपूर स्टॉक करून दवरिल्ली मूळ आशिल्ली, तेकाय उजो लागना, पूण जे सायडीन जे आसलेली, जे लायटीचे पोंदां आसलेली, ती शॉर्ट सर्कीट जातकीर तेका उजो लागलो. आनी हांगा अग्निशामक दल जे फोंडाचे ते हांगा आयिल्ले आसा. आतां वीज पुरवठा बंद करून हांगा आतां उदक उदक मारून ते उजो पालोवपाचो प्रयत्न चालू आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर तिस्कावयल्यान एकनाथ खेडेकर.